नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं सुवर्णा खेडेकार तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. मुखेल खबरो. राज्यात उदकाचें प्रदूषण आडावपा खातीर राज्य सरकारान चलयिल्ल्या यत्नांक लोकांचें सहकार्य गरजेचें आसा अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सांगलां. सेवा पखवाडा सप्तकाच्या फाटभुंयेर आयज पणजे जाल्ल्या कार्यावळींत मुखेलमंत्र्यांच्या हस्तुकीं वेगवेगळ्या खात्यांतल्या नोकऱ्यांची 950 जाणांक नेमणूक पत्रां दिलीं. कोंकणी भाशा मंडळाचे 2025 वर्साचे पुरस्कार जाहीर केल्यात. ह्या वर्साचो कोंकणी सेवा पुरस्कार शिवनाथ नागेशकर आनी उल्हास पै भाटीकर हांकां फावो जाला. समाज वावुरपी रामा काणकोणकार हल्लो प्रकरणाक सरकार गंभीरतायेन घेतले अशें सांगतनाच आयज मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी हॉस्पिटलांत वचून रामाच्या भलायकेची चवकशी केली. पुराय खबरो. राज्यात भुंयगत उदकाची पातळी उणी जायत आसा. भुंयगत उदकूय दुशीत जावपाक लागला. उदका प्रदूषण आडावपा खातीर राज्य सरकारान केल्ल्या यत्नांक सगळ्यांचें सहकार्य गरजेचें आसा अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. शुक्रारा पणजेंत वेगवेगळ्या खात्यां वतीन आयोजीत केल्ल्या सरोवर पुनर्निर्माण कार्यावळींत ते उलयताले. ह्या वेळार डॉ. शरद काळे, पर्यावरण संचालक सचिन देसाय, प्रदूषण नियंत्रण मंडळाचे अध्यक्ष लेविन्सन मार्टीन, डॉ. गीता नागवेकर आनी उदका स्त्रोत खात्याचे मुखेल अभियंते ज्ञानेश्वर सालेलकार हाजीर आशिल्ले. गोंयची सोबीतकाय फकत दर्या देगांनीच ना, ते रानां, झरे, तळी आनी पर्यावरणातूय आसा. उदकाचें प्रदूषण जावचें न्हय हे खातीर आतां सावन ल्हान भुरग्यां मदीं जागृताय निर्माण करपाक जाय. प्लास्टीक आतां नुस्त्याच्या पोटांत मेळटा, पर्यायान ते मनशाच्या कुडींतूय भितर सरता. प्लास्टीक विरगळपा खातीर 1000 वर्सां परस चड काळ लागता. ताचे परिणाम आमकां तशेंच फुडले पिळगेक सोंसचे पडटले अशें मुखेलमंत्र्यांनी सांगलें. उदका स्त्रोत खात्यान राज्यांतल्या सगळ्या तालुक्यांतल्या पाणथळ वाठाराचो एटलास तयार केला. अशें करपी गोंय हें देशांतलें पयलें राज्य आसा अशें मुखेलमंत्र्यान म्हटलां. सेवा पखवाडा सप्तकाच्या फाटभुंयेर गोंय म्हायती आनी प्रसिद्धी खात्यान आयज रोजगार मेळाव्याचें पणजे कला अकादमीन आयोजन केल्लें. ह्या वेळार मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांच्या हस्तुकीं पर्यावरण, उदका स्त्रोत, मनीसबळ, उदरगत मंडळ, शिक्षण खातें, ग्रामीण वास यंत्रणा तशेंच हेर खात्यांत नेमलेल्या 950 जाणांक नेमणूक पत्रां दिवपाची कार्यावळ जाली. गोंयांत प्रत्येकाक नोकरी मेळची तशेंच जाका नोकरीची इच्छा ना तांकां स्वताचो वेवसाय उबो करपाक मेळचो हे हेतान राज्य सरकार अशा व्यक्तींक सदांच मजत करता. गोंयांत बरो वर्क कल्चर तयार जावचो अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी ह्या वेळार सांगलां. युवा शक्ती सशक्त करपाचो हावेस प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी दवरला. हे फाटभुंयेर गोंयच्या तरणाट्यांक नोकरीची नेमणूक पत्रां वाडटना खोस भोगता अशें तांणी सांगलें. गोंयांत सुमार 60,000 सरकारी शिरविशे करपी कर्मचारी आसात. ह्या कर्मचाऱ्यांनी आपापलें काम प्रामाणीकपणान केलें जाल्यार गोंयच्या जनतेक बरी प्रशासकीय सेवा दिवप सोंपें जातलें. हे खातीर समाजाच्या उदरगती खातीर काम करपाची तळमळ कर्मचाऱ्यां मदीं आसप गरजेचें आसा अशें ह्या वेळार उदका स्त्रोत खात्याचे मंत्री सुभाष शिरोडकर हांणी म्हटलां. ह्या वेळार राज्यसभेचे खासदार सदानंद शेट टानावडे, आमदार जीत आरोलकर, दोतोर चंद्रकांत शेटये, रुदाल्फ फर्नांडीस, पेमेंद्र शेट, मंत्री सुभाष फळदेसाय, पणजी महापालिकेचे मेयर रोहित मोन्सेरात, म्हायती आनी प्रसिद्धी संचालक दीपक बांदेकार तशेंच हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. कोंकणी भाशा मंडळाचे 2025 वर्साचे वर्सुकी पुरस्कार जाहीर केल्यात. ह्या वर्साचो मानाचो कोंकणी सेवा पुरस्कार शिवनाथ नागेशकर आनी उल्हास पै भाटीकर हांकां फावो जाला. कोंकणी भाशा मंडळाचे अध्यक्ष रत्नमाला दिवकार हांणी आयज मडगांवां घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदेन ही म्हायती दिली. भाशा मंडळाच्या 63व्या वर्धापन दिसा निमतान राजीव कला मंदीर फोंडा हांगा जावपी खाशेल्या कार्यावळींत ह्या पुरस्काराचें वांटप जातलें. हेर पुरस्कार अशे आसात: कोंकणी शिक्षक पुरस्कार एच मनोज आनी डॉ. प्रकाश पर्येकार, स्तंभकार पुरस्कार सखाराम बोरकार, पत्रकारिता पुरस्कार डॅनियल ब्रिसोजा, कार्यकर्ता पुरस्कार प्रसाद पांगम आनी फ्रांसीस फर्नांडीस, युवा साहित्य पुरस्कार ग्लिनिस डायस, युवा उद्देजक पुरस्कार वॅनिस आल्मेदा, जाल्यार आर्माड फर्नांडीस, उदय देशप्रभू आनी शैलेंद्र मेहता हांकां साहित्य पुरस्कार जाहीर जाल्यात. कोंकणी चळवळींतले म्हालगडे कार्यकर्ते आनी पत्रकार बाबली नायक हे काल रातीं संवसाराक अंतरले. तांची पिराय 73 वर्सां आसली. आयज मडगांवच्या मठग्राम हिंदू सभेच्या मसणभुंयेंत तांचे कुडीचेर निमणे संस्कार जाले. तांच्या फाटल्यान किरण, दिलीप, काशीनाथ, अनंत आनी महेश अशे 5 भाव आनी हेर कुटुंबीय आसात. नायक हांणी आपली पिराय जिवीत
पुराय जिवीत कोंकणी भाशेचे सेवेक ओंपिल्ले कोंकणी राजभाशेचो दर्जो मेळचो हे खातीर हे राजभाशा आंदोलन जालें. त्या आंदोलनात ते सक्रीय वांटेकार आशिल्ले. 1975 वर्सा आणीबाणीच्या विरोधात आपल्या आंदोलनात वांटेकार जाल्ल्यान तांकां बंदखण भोगिल्ली. नायक हांणी आपले पुराय जिवीत कोंकणी भाशेच्या सेवेक ओंपलें. कोंकणी भाशा मंडळा कडेन तांचो लागींचो संबंद आशिल्लो. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारांतल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. आयकात सकाळीं 7:25 आनी सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळीं 8:40 आनी सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. समाज वावुरपी रामा काणकोणकर हाचेर काल दनपारा जाल्ल्या हल्ल्याचो निशेध करीत आयज काँग्रेस, आप, गोवा फॉरवर्ड पार्टी, आरजीपी समाज वावुरपी तशेंच गाकुवेत आनी रामा काणकोणकराच्या समर्थकांनी पणजे आझाद मैदानाचेर एकठांय येवन गोंयांत कायदो आनी वेवस्था पुराय तरेन बाबत जाल्ल्याचे आरोप करीत निशेध केलो. रामा काणकोणकराचेर हल्लो करपी गुन्यांवकारांक कडक कायदेशीर कारवाय करून रामा काणकोणकर हाका सरकारान न्याय दिवचो अशी मागणी ह्या वेळार आंदोलकांनी लावन धरली. आझाद मैदाना उपरांत थेट आल्तिनो मुखेलमंत्र्यांच्या बंगल्याचेर ह्या गटान मोर्चा व्हरपाचे यत्न केले. काल दनपारा करंदाळे हांगा समाज वावुरपी कार्यकर्ता रामा काणकोणकराचेर 6 जाणांच्या पंगडान क्रूरपणान हल्लो केल्लो. हातूंतले 5 जाणांक पुलिसांनी धरल्यात. पुलीस फुडलो तपास करतात. आयतारा सांजे मेरेन रामा काणकोणकर हाचेर हल्लो करपी मास्टर मायंड उक्तो करूंक अटक करिनात जाल्यार परतून आंदोलन वेगवेगळ्या रुपांनी चालूक दवरतले अशी शिटकावणी ह्या वेळार विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमांव, गोवा फॉरवर्ड पक्षाचे आमदार विजय सरदेसाय, रेव्होल्युशनरी गोवन्स आमदार विरेश बोरकार, आम आदमी पक्षाचे आमदार वॅन्सी विएगस, दक्षिण गोंयचे खासदार कॅप्टन विरियातो फेर्नांडीस तशें हाजीर आशिल्ल्या समाज वावुरप्यांनी दिली. जाल्यार ह्या वेळार चडशे सामाजीक वावुरपी आशिल्ल्या निदर्शकांचे शिष्टमंडळान मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांकां मेळून आपल्यो मागण्यो मांडल्यो. NSA Act इंचेर घालपा जाय. दिस क्रिमिनल बेसिकली जे जेलींतल्यान सुट्टा एकलो बेलींत आहा, सो हिज बेल देयर वॉज अ कंडिशन दॅट यू शूड नॉट डू अनदर क्रायम, सो दिस बेल शूड बी कॅन्सल परमनंटली. म्हाका दिसता देयर हॅज टू बी अ सोल्युशन. आनी दीस केस जे चार्जशीट जावपाक जाय हे सगळे आमी पर्सनली ऑल्सो वी वील मॉनिटर अँड वॉट एवर नेक्स्ट स्टेप ओ कॉल गिवन बाय द एक्टिविस्ट, आय थिंक ऑल ऑफ अस वील बी देयर इन द इंटरेस्ट ऑफ द स्टेट. इतले मजगतीं मुखेलमंत्री तशेंच दोतोर प्रमोद सावंत हांणी ह्या प्रकरणी नोंद घेत हे हल्लो करपी आसा तांकां कलम 307 लावपाचो, NSS कायदो लावपाचो आनी तडीपार करपाच्या शिष्टमंडळाच्या मागणेचेर विचार करत गँग वॉर गोंयांतल्यान काबार करपा खातीर आमी पुलिसांक पुराय मेकळीक दिल्या. पुलीस फोन ट्रॅक करपाचे मार्गार आसात आनी मास्टर मायंड बेगीनूच सापडटलो अशें मुखेलमंत्र्यांनी सांगलां. आनी बाकी सगळे जाण म्हाका मेळ्ळे, तांच्यांनी जी डिमांड घातल्या की तांकां सेक्शन 370 लावपाचो, तो 307 लावपाचो, तो 307 NSA लावपाचो, एक्सटर्नमेंट लावपाचो, सगळे जे तांच्यांनी डिमांड केले ते सगळे व्हडले गँग वॉर कायमचे काबार करपा खातीर ज्यो स्टेप्स उखलपाक जाय पळय सरकार तितक्यो स्टेप्स उखलतले. आमी फूल पुलिसा खातीर तुका फ्रिडम दिला. ह्या सगळ्या बाबतींत तांच्यांनी एक्ट जावचे म्हणून 100% अशा पद्दतीचे गँग वॉर कायमचे गोंयांतले काबार करता. त्यांनी मोबायल ट्रॅक आणि कोण मास्टर माइंड आपण ताका सुद्धा सोद दिलो सांगला. सगळे मोबायल जसे प्रूफ मेळटले त्या प्रमाणे मास्टर माइंड कोण आहा तेचे प्रूफ दिले. मुखेलमंत्री सावंत हांणी गोंय वैजकी महाविद्यालयाच्या हॉस्पिटलांत वचून रामा काणकोणकर हाची भेट घेवन ताच्या भलायकेची चवकशी केली. रामा काणकोणकाराक हांव आतां दोतोराच्या बरोबर पळोवन आयलो. तेजी सगळी बाकी तेजी सगळी इन्व्हेस्टिगेशन केल्या. सिटी स्कॅन पासून सिटी स्टोरेज सगळे आता तरी कंडिशन तुझे बरे आसा. दोतोर अंडर ट्रिटमेंट तुजी ट्रिटमेंट चालू आसा. म्हणजे मिसेसूकूय मेळ्ळा. तेणी सांगलें की बाकी ताका पुलीस प्रोटेक्शन हांगासर म्हणजे घराय कडेन पुलीस प्रोटेक्शन दी म्हटलं. बाकीचे सगळी तेजी काळजी घेवपाक जाय. ते गोवा मेडिकल कॉलेजीन सगळे दोतोर तेजी काळजी घेतले. विदर्भांत गोंयचे राज्यपाल श्री राधाकृष्णन हांणी सरकार हे प्रकरण योग्य तरेन हाताळटले असो विश्वास उक्तायला. We will be able to inform you what it is, because I'm sure the government definitely wants to be tourism friendly and we need to get confidence back into the tourists and they are working on it. I have confidence in my government. Thank you. Thank you. Thank you.
खेळांत क्रिकेट भारतीय क्रिकेट नियामक मंडळान म्हळ्यार BCCIन येवपी 2025-26 क्रिकेट वेळापत्रक केंद्राचेर जाहीर केला. ते प्रमाण रणजी करंडक एलिट ब गटांत गोंयचो पंगड घरच्या मैदानाचेर खेळटलो. म्हळ्यारूच गोंयच्या पंगडाचे तिनूय खेळ पर्वरेच्या GCA अकादमी मैदानाचेर जातले. हवामान आयज राज्यात वातावरण नितळ असलें. खंयच पावस वा वादळी वारें जाल्ल्याची नोंद ना. पणजे आयज चडांत चड तापमान 29.3 डिग्री सेल्सियस आनी उण्यांत उणें तापमान 24.5 डिग्री सेल्सियस नोंद जाला. मुरगांवांत चडांत चड तापमान 28.6 डिग्री सेल्सियस आनी उण्यांत उणें तापमान 24.8 डिग्री सेल्सियस नोंद जाला. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमचें फुडलें खबरापत्र तुमकां फाल्यां सकाळीं 7:25 आयकुपाक मेळटलें. तो मेरेन नमस्कार.